ಆಕಾಶವಾಣಿ ಮಂಗಳೂರು ಕೊಂಕಣಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಗರ ಉಜ್ವಾಡು. नमस्कारू श्रोत्र बांधवानो, आईच्या गर उजवाडू कार्यक्रमांतू संवाद करूक आमगेरोट आसाची उडपाचे यू शकुंतला आर शणे. संवाद चलायसून दिता स्नेहा विनोद पै. नमस्कारू श्रोत्र बांधवानो, आकाशवाणी मंगळूरू केंद्राचे गर उजवाडू कार्यक्रमाक आत्मीय स्वागत. आयचे आमगेले गर उजवाडू उडपाचे यू शकुंतला आर शणे. जीवनांतू संस्कृती संप्रदायू म्हणचे तांगेल भित्तेरी मात्र न्ही, समाजाचे चरडुवाने वाड्डोन घेवका संस्कृती ओट्टूची तन्नी होड जेवका म्हणचे तांगेल आलोचन म्हाका मस्त हांगेल वैरी गौरव हाडयला. समाज सेवे करताची शिक्षण लोकाक तांकाची समर्पण कोण घेतील तसले व्यक्तित्व हांगेला. तेंका पेटींतू प्रतिमा शिल्पी बस्ती सुरेंद्र शणे हांगेले धुव शकुंतला शणे कला परंपरेचे कुटुंबादकुनो आयलली म्हूण येता. प्रस्तुत राष्ट्र सेविका समिती उडपाचे कार्यनिर्ते जावन संस्कृत भारतीचे कार्यकर्ते जावन काम करता आसचे. संस्कृत म्हळ्यारी हांकां भारी मोगो, तशीची अन्नसिकेल विद्यकी म्हणो हांनी एक अद्भुत कलाविदे समाज सेवकीवे वय. येया आयचे गर उजवाडू कार्यक्रमांतू शकुंतलमयेलೊಟ್ಟು उलोव्या. शकुंतलमय कार्यक्रमाक आत्मीय स्वागत तुमका. तुमकांय नमस्कारू. शकुंतलमय, कला परंपरे म्हणचे तुमगेले कुटुंबातुल्यानची वाड्डून आयिल्ले म्हूण दिसता. तसले एक अद्भुत कलाविद वे वय तुमी. तुमगेले एक कुटुंबाचे वातावरण कशें आशिल्लें म्हणून आमगेले आयकुप्यांक सांगेत वा? हां, कसं म्हळ्यार मिगेले आनू अन्नाक प्रतिमा शिल्पी म्हणून नांव आशिल्लें. आनी मिगेले आज्जो आज्जाला मानू तशी पुरा 5 मात्ते देखून आमी आर्टांत फिल्डांतू आशिल्लेची. तसले एक आमगेले हें तस ताकून अन्नाल आशीर्वाद की देवाल एक दय की कसे की म्हाकाय तें सोल पायलां. आनी मिगेल गुरुले एक आशिर्वादारी हांव एक तें वाटेर वचचे एक प्रयत्न करता आस. आनी सान देखून कशें म्हळ्यार मिगेल अन्नान शरद करतना गणपत करतना तें पळोवन आमकां एक करता म्हळ्यार एक आशेरी तें करच्याक प्रयत्न मिगेले. हांव आनी काही शिकता आस म्हणटा पळय, शिकून कितले जाल्यार कांयच जायना म्हणून तशी तें वाटेर वता आस. आनी मिगेल भाव ताकाय तो शिल्पी, आतां ताका शिल्पशी प्रशस्ती मेळ्ळा सदाशिव शणे म्हणून. तावय म्हाका मस्त हे विशयांतू मार्गदर्शन दिता. मिगेल अण्णाय तशीची तागेलेय मस्त म्हाका सहकार आसा. आनी मिगेले बामणा थंय समेत थंय एक कला अंतू दखून आयिल्लींची तुमी हस्तशिल्पा म्हणून आयकून अशें पुरोची विजयनाथ शणे तांगेले कुटुंबा देखून आयले हांव. तशें देखून बामणा थंय समेत आनी हांवसू थंय समेत एक कला अंतू जिवन आशिल्लें मेळटा. तें तांतूय म्हाका एक तें एक प्रोत्साह दिला म्हणके जावन ते वाटे वची तशी म्हाका एक मार्ग दाखयला म्हणके म्हूण लेखता आसा हांव. शकुंतलमय, तशी तुमगेले एक बाल्यचे जीवन म्हूण येता. कितें म्हळ्यार आतांचे एक बाल्य जिवनाक कंपेर केल्यार मस्त एक इतिहास पळयत आसला. सो तुमगेले एक बाल्य जिवनांतू हें पुरो शिकूक कशें एक वातावरण सृश्टी जावन आशिल्लें म्हूण सांगतात तुमी? मिगेल बाल्य जिवना म्हळ्यार मिगेल आनू RSS भितरी आशिल्लो. तशी देखून आमकां कशी म्हळ्यार अन्नान सान देखूनची देशा विशयाक संस्कृती विशयाक आनी कला विशयांतू मस्त आमकां ताणें शिकूका म्हणून म्हणचे न्ही, ताणें केल्लें पळोवन आमी ते वाटे वची तशी आमकां एक प्रेरण मेळ्ळी. आनी कशी म्हळ्यार आमगे ते कूड कुटुंब आतां कशी म्हळ्यार पुरा विभक्त कुटुंबाचे अविभक्त कुटुंब म्हळ्यार नांची ना जाल्यार आमी फुडें देखून एक अविभक्त कुटुंब आशिल्लें मेळत. एक कुटुंब मौल्य कसं म्हूण आमकां थंय सान देखून मेळ्ळां तशें जाल्लें निमित्त तें आजची काल चेडवां मेळना तांकां तसल मेळनातलें कसले ताजी विशयांत मस्त कसले आसा तें देशा संस्कृती कसं तशी एक शिकोया म्हळ्यार लाजीरी हें वाटेन वचच्याक प्रयत्न. म्हळ्यार शिस्तुमय जीवन सनपणेर देखून तुमकां आयला, अन्नान शिकून दिला, घरा वातावरण तशें आशिल्लें म्हूण सांगता तुमी. तशें तुमगेले एक शिक्षण जिवनाचे बगे आमगेले श्रोत्र बांधवाक कसन सांगताची? मिगेल शिकवण म्हळ्यार स्कूल बंटवाळा भितरी SVS देवस्थानाचे एक स्कूल की कॉलेज की आशिल्लें तांतूच आमी शिकिल्लीची कन्नड मिडियम. जाल्यार आमकां कशें म्हळ्यार कन्नड मिडियम जाल्यार आतां इंग्लीश मिडियमा शिकता पळय ताज्या पयशी चड आमकां ते स्कुलां भितर मेळटा तशिल्लें.
आत्ता चेडवांक कसं म्हळ्यार खाली पठ्यपुस्तकां कसं असं त्या सोडून वरल कसलें कळना आशिल्लें खंडित आनी मोबायल सोडल्यार वरल कसलें गोत आमकां तशी न्हय भायर ग्रावंडा भायर कसं मेळटा तें पुरा म्हळ्यार आनी एक दोस्ताल वटू एक सुत्तू वाठाराच्याल वटू एक मेळ न्हू एक जिवना भितर एक लायक हें मेळटशिल्लें कसलें एक सीख मेळटशिल्ली तसलें वातावरण आशिल्लें म्हळ्यार सिक्वण एक खंयच्यान ते उणी नाशिल्लें आमगेले दोस्त कोण आसाची तांगे लुटू मेळ न्हू करून आमी खुशीरी ते एक जीवन करता आसलीची म्हणटा तुमी तशीची आजी तुमगेले विद्ये अनुभव म्हणजे तुमगी समाजाचे मागीर इतले जनाक चेडवांक वंटिता आसची समाज सेवे कडेक हें एक गुंचाक कसन एक कारण जालें समाज सेवे कडेन हांव एक्चुली BSc शिकिल्ली समाज सेवे गोंयच्याक सान दाखोवन अन्नान केलेलेंच आमकां एक हें म्हण येता आनी कसं म्हळ्यार संघाचे हें कशें म्हळ्यार गोत आसा थंय कसं म्हळ्यार सगळे आमकां देश म्हळ्यार मुख्य म्हणून दाखोवचें आनी परिवार येता जाल्यार एक परिवारां भितरी आमकां संस्कार आसल्यार त्या मात वरलाल्यान हें कोर येता म्हणून आमी समजका न्हय कोणाक एक सांगता जाल्यार तशें निमित्त तें पुरो आमकां सान आसतना देखून मेळ्ळें निमित्त एक चेडवांक आतां म्हणजे घरकडेन एक पाच्ची बाप्पा आनी एक तसले कसले चेडवांक गोतना आतां न्हू अम्मा एक चेल्लो आतां एक चेल्ली तशी आशिल्ली निमित्त तांकां एक घरां भितर आज्यो आजी मागीर एक बाप्पा पाच्ची तसले एक संबंदू गोतना जाल्यार म्हणके जाला वय तशी जावन न्हू तसल पुरो एक कळका जाल्यार आमी तांकां कसं कोरयत म्हळ्यार आतां आमी तांकां तें वातावरण दिवचें जायना म्हळ्यार कळव्या म्हळ्यार आतां परिस्थितीर तें दिवचें कश्ट आसा जाल्यार कशी आमी कसं करचें म्हळ्यार अशीची आतां एक तांकां सहबाळवे म्हळ्यार कसलें तांचे कडेन ओटू राबोवन एक आतां स्कूल जालें कुडलें रे आतां उदाहरण सांगचें म्हणजे जाल्यार आतां परीक्षा जाल्ली चेडवांक 10 दीस कसं करचें हांव म्हाका मात येवना 10 दीस कसं करचें हें चेडवांक कशी हातान दवरून घेवचें म्हळ्यार एक हें आसता चल्यांक एक ओट्टू करून तांके कशीची एक तांके गण म्हळ्यार एक गुंप करचे तांके करून तांकां कसं शिको येता तसल पुरो एक आलोचन करचें म्हळ्यार तांकां थंयची एक न्हय म्हण जाल्यार आज एक घरा देखून अनेक घरा येयलें तांकां चेडवांक कोण म्हूण समेत गोत आसना थंय ओट्टू करून तांकां विंगड घरा देखून येताची विंगड हें देखून सान तांगेले कडेन नाटक शी करोवचें तसल पुरा करयतना तांकां कसं जाता म्हळ्यार हो म्हगेले एक दोस्ती खंय देखून खंय येवन तांकां गुर्तू जाता मागीर थंयची तांकां ते सान नाटक पुरो केलेलें निमित्त फुडली कालाचें एक कुटुंब म्हळ्यार कसलें म्हण एक सानत एक हें करोवचें तांतू भितर तांणी तयार करता चेडवां कसं म्हळ्यार एक फुडली कुटुंबां कशी आसा म्हणटना मिगेल घरा येयाची अतिथी सत्कार कसो करचें म्हण आमी एक सांगचें तांकां तांणी चेडूं इतले रितीर तयार करता म्हळ्यार मिगेल घर कडेन आज्यो आजी म्हण एक म्हळ्यार अभिनय तांगेले तांतू करून हें करून दाखोवचें तसल पुरो तांणी करच्याक तेन्ना तांकां हो आज्यो म्हळ्यार आस आजी म्हळ्यार आस बाप्प आस माम आस माय आस म्हणून तांणी इमॅजीन करून तें एक करचें तसल एक तसल पुरो एक चेडवां कडेन करोवचें म्हळ्यार तनी भावनात्मक जावन तनी कनेक्ट जेवची म्हणून म्हळ्यार आतां थंय आयिल्ले कोणेय तांगेले दोस्त येसनाची खंयय देखून येताची खंयय देखून ओट्टू जाताची तर थंय तांगेले ओटू विंगड चेडवा ओटू मेळच्याकय तांकां कळटा आनी भायची कसं म्हणून कळटा असल सान गुंप करून तांके कडेन अभिनयशी हेंशी करतना तांकां कसं दिसता म्हळ्यार हो इतलो पुरो संबंद आसा आमगेल्यान तूं म्हळ्यार तें एक कळटा म्हळ्यार शिबीर तरबेती हाजी देखून चेडवांक आमी अनेक रितीर विद्याभ्यास दिव्यत म्हणजे तुमगेले एक अभिप्राय मागीर तुमी राष्ट्र सेविका समिती म्हणच्यान तूं काम करता आसाची हाजे बागे आमगेले आयकुप्यांक दोन उत्तर दिव्यत्व म्हळ्यार RSS तें दादले मनशां मात म्हळ्यार एक मस्त जनाल भावन आसा जाल्यार एक बायल मनशां समेत RSS देखून राष्ट्र सेविका समिती म्हळ्यार त्या बायल मनशां खातीर अशें हें ऑर्गनायझेशन म्हण येता तांतू कशी म्हळ्यार आतां खाली आतां म्हणटा न्हय एक बायल मनशीन शिकल्यार सगळे समाज शिकल्या म्हणके म्हणून आनी एक बायल मनशी तिणें स्वरक्षण करचें साध्य जाल्यार तशी करचें जाल्यार तितलें व्यक्तित्व निर्माण जावका आतां कितलींय जाणां कितलींय नमनेचे गोत्त आसता जाल्यार तांकां एक वाट दाखयता लासनाची खंडित तशी देखून तांकां हांगा पुरो आयले कुडल्यार आमी तें एक शाख म्हूण करताची शाखे भितर आमी नित्य फस्टाक हें कसं श्लोक वाजूचे अमृत वचन कग्ग तसल पुरो गोत्तू ना आजी काली जनांक तसल एक मागीर एक गीते म्हळ्यार तुका समूह जावन आतां थंय आमी कशी म्हळ्यार आतां कोणेय आमगेलो उठयल्यार थंय सानी जेवो होडी जेवो तिका आमी आक्क म्हूण आपोवचें थंय एक बांधव येता एका जावन आनी कसं म्हळ्यार तांकां म्हाका एक कसं की केलो आनी खेळ खेळयताची आमी बायल मनशां कशें म्हळ्यार घरकड रांदप करचें हें करचें त्या सोडा विंगड कसलें गोत्त आसना
तांकां एक कसले करूं जाता आनी एक वार एक एकल्यान आज हांव गीते सांगलें रे फाय आनी एकलीन सांगचें एकलीन कत सांगची तसल पुरा करतना हांव नॅक्स्ट वाराक हांव रेडी जावन आसका हांव एक शिकूं का म्हाका एक खेळच्याक आसा म्हाका एक भायची प्रपंच आसा म्हणून तांकां दिसता त्या मात न्ही तांगेलें व्यक्तित्व निर्माण जाता म्हळ्यार एक तूं एक केद्रा उरलो का जाल्यार तूं शिक्का जाता आमी कसो कसो बायल मनशां कितलें कशें म्हळ्यार खाली एक रांदप करचें तांगेलें चेडवां पळोवचें सोड विंगड कसलेचें आसना हें म्हाका एक कसं की आसा भायर देखून म्हणून मनशां पुरोवचें मस्त नमनेत ना हांवें आतां मस्त संस्था शाव करच्या मस्त जाल्यार आमकां पुरा जाणांक गडीर वचून देश सेवा करूं जायना असल हाजी मुखारी हांव शिकून देशाकय आमी समाजाकय कसले आमगे रितीर जीव तसल असल पुरा शिकयता तांतू तशें तांतू हे आयल्यार आमकां एक आमी वयर येवची मात न्ही आमगेले तसले सुत्तमुत्त समाजाकय आमी वयर हाडयत म्हणून एक त्या टायमार लक्ष्मीबाई आमगेले मालगड बायल मनशान म्हळ्यार लक्ष्मीबाई तांणी केळकर तांणी मौसीजी म्हणटा तांकां ताईजी म्हणून आसा तांगेले नंतरची आत्ताची शांतक म्हणून तांणी तें आलोचन करून त्या टायमार 1936 भितर तांणी हें राष्ट्रसेविका समिती म्हणून केल्लें तेन्ना त्या टायमार कसलेची फोन घेवन नातिल तेन्ना तांणी त्या टायमार बायल मनशां वटकून म्हणटा न्हय दोनी पांती केन्नाय वट्टू जावन आसना म्हणून हांतू भितर पुरा बायल मनीस एकल एक जावन आनी कशी म्हळ्यार एकली ती शिक्षकी म्हळ्यार थंय ती तुगेल्या पयशी सान आसच्या पुरो होड आसच्या पुरो ती सांगेल तूं आयकूं का शिक्षकीक एक प्राधान्य तसल पुरा थंय दिताची ताजे निमित्त तूं मात्र हें जावचें न्हय उरलेल्यांकय तूं शिकोय येता उरलेल्यांक हें कोर येता प्रेरण दिव येता तें पुरो जाता म्हळ्यार हें एक संस्थे भितर हांव सान दाखून सेरवून आतां म्हाका हांगा प्रस्तुत हांव उडुपी तालुकाचे कार्यवाहीक जावन आसा तशी काम करता आसाची शकुंतलमाई राष्ट्र सेविका समितीचे एक कार्यकर्ते जावन ಚೆಲ್ಲಿಯ ಚರಡುವಾಲ್ ವಿಷಯ ಸಂಚಲರಿ ತಂಕ ಏಕ ರಾಷ್ಟ್ರಭಕ್ತಿ ಜವೋ ಸೇವಾ ಭಾವನೆ ಒಡ್ಡೋಚಾಕ ಕಸನ್ काम जत्ता असं म्हण सांगितवा हांव सांगल्या म्हणकेची शाके म्हणून करता म्हळें हांवें थंय कसं म्हळ्यार आतां तांणी आमी आतां वर्ग पुरा म्हणून करताची आमी आतां खाली आतां केलो जावन बौद्धीक जावन मात्र आमी वाडल्या पावना थंय बौद्धीक जावन तुमकां वाडच्याक हांव श्लोक आनेक पुरा आसा म्हणलें गीत आसा म्हणलें मागीर तुमकां आतां कितली जाणां कग्गनी म्हळ्यार गोत्तू ना कबीराल दोहा म्हळ्यार गोत्तू ना सांगचें म्हणजे जाल्यार कन्नडा विशयान तूं कसो साहित्य आसा म्हळ्यार समेत आमकां गोत्त आसना तें एक वाज्यूचें येवचें ताज्यो तुगेलें रक्षण तूं करून घेवच्याक तसलें एक तांकां नियुध म्हळ्यार नियुधा भितर हें शिकयताची मस्त नमनेचें तुका दंड प्रहाराचें यश्टी म्हणून आसा त्या पुरा शिकोवचें त्या पुरा एक करताची म्हळ्यार स्वयं रक्षण एक आज काल बायल मनशां रक्षण तांतांनी करून घेवका तसल परिस्थिती आसा म्हळ्यार एक आतां खंय चमकलेल कडेन तुमकां प्रत्येक जण तुमगे लोट आतां तुमगे लोट केलो पटी तुमगेले परिवाराचे कोणेय आसनाची तुमी एकली वचून आसताची खंय जो एक तुमगेलें रक्षण तुमी करून घेवका तुमी सन्नद्ध जावन आसका जाल्यार तुमगेलें शरीर ताका हें जावका न्हय सन्नद्ध जावन आसका जाल्यार तुमकां कसलें एक ताजे विशयांत एक शिक्षण आसल्यार तुमकां एक धैर्य येता हां म्हाका कोणेय येद्र आयल्यार म्हाका येद्र सुद्दां ताकत आसा म्हळ्यार एक तुमगेलें मन आयले कडल्यार ऑटोमॅटीक तें तुका डेवलप जाता वता तसल पुरा तांगेलें एक मानसीक जावन बेळत आनी कशी म्हळ्यार म्हणटा न्हय ताये मोदल गुरू जाल्यार ताये मोदल गुरू म्हळ्यार ते ताईक एक कसलें एक शिकवण जावका म्हळ्यार तिणें एक बायल मनीस शिकले सगळे समाज शिकला म्हणकेची म्हण आमी पुरा म्हणटा वय जाल्यार ते बायल मनशी खातीर आमी कसं करताची ती काय एक आतां म्हणची म्हणजे जाल्यार आमगेल्यान तो फुडली बायल मनशाल तितले म्हळ्यार गार्गी की मैत्री की तसल कितली की जन बायल मनीस कसं शिकील आसाची आतां राणी पद्मिनी कित्तूर चेन्नम्मा तांणी पुरा म्हणटा न्हय स्त्री अबले म्हणटा न्हय स्त्री अबले न्हय ती सबले इता म्हळ्यार तसल पुरा येवका जाल्यार तांकां एक नमने शिक्षण जावका म्हणून तांकां एक वाट दाखोवका म्हणून तसल टायमार त्या टायमार तांणी आलोचन करून केलें हांतू भितर हें शाखे भितर येवन तांणी पुरा वट्टू जावन मागीर खाली तें शिकवण मात न्हय एक खंयची कळी दाखोवन येवची बायल मनीस वट्टू जावन एक प्रितीर आसचें आनी एक वट्टू जावन एक खंय जो वच्चे की सहल म्हणटाचे आमी तें कसो जाता म्हळ्यार एक आतां आमी शाखे म्हळ्यार एका कडेन करनाची एक उडपा भितर कितली कडेन आसा एक आतां मिगेल उडपी नगर थंय एक कडेन जाता म्हणजे जाल्यार कक्कुंजे म्हळ्यार आनी एक कडेन जाता सग्री म्हळ्यार आनी एक कडेन जाता आनी परकळा भितर आनी एक कडेन जाता आतां एक विंगड कडेन आशिल्ल्यान वट्टू जावन पुरा जनान आतां तुगेलो परिचय म्हाका ना मिगेल परिचय तुका ना प्रत्येक शाखेच्यांक वट्टू जावका जाल्यार कसो करूं तांकां वट्टू जावन तसल हें करचें तसल पुरो आमी करता कळल्यार एका जावन परिचय जाता
संबंध जाता कितलं परिचय जाता की तितलं मिगेलंत कसे एक प्रति बस तुगेलंत कसे एक प्रति बस त्या पुरा आता उलयता उलयता तसं येता वय तांकां एक आमी हें दिलें एक वेदीक दिल्या म्हणके जाता खंडित तसल पुरा मस्त म्हळ्यार ಒಟ್ಟಾರೆ जावन कसं हें म्हळ्यार एक बायल मनशी कशी आमी वयर हाडटे स्त्री म्हळ्यार कशी हें करूं येता इता म्हळ्यार आमी भारतीय परंपरेंत आमगेले प्रत्येकाक आमी स्त्रीकच हें दिलेलें वय तर भारत माता म्हणटाची आमी प्रकृती माता म्हणटाची वय गोमाता म्हणटा प्रत्येक कडेन आमी बैल बायल मनशीक वयर दवरलेले हं. तसल बायल मनशी वयर दवरल्या रे आमी तिका वयर दवरची मात न्ही तें आमी जिवना भितरी अलवडिसून घेवका जाल्यार असल एक वेदीक जावका म्हणून तशी त्या टायमार ಗ್ರಾಮ ಹಂಗ ಒಟ್ಟು ಜತ್ತ वय तशी आमगेल समाज म्हणचे वय ಒಟ್ಟು ಜತ್ತ येता ಒಗ್ಗಟ್ಟಾर काम करूक साध्य जता जाता, म्हणजे एक कॉन्सेप्ट वय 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 संस्कृत म्हळ्यार तुमकां भारी मोगू म्हण आयकलीची हे मोगू जनाक आज तुम्ही वांटिता आसाची हे एक कशी साध्य जल तुमकां आमकां कसं कसो बायची पुरा भाश गोतस काय जाल्यार आमगेल म्हळ्यार आमकां एक अभिमान आसका आमगेल देशा भास ती तसं एक म्हळ्यार प्रत्येक भाशेक संस्कृत मूल ते कसं पुराजनाल मात ते कशें आसा म्हळ्यार संस्कृत म्हळ्यार एक ब्राह्मणर भाशे म्हण एक मना भितर आसा वय ती कोणाकय येना कश्ट तें आतां पुराजन म्हणटाचे भगवद्गीते तसल ग्रंथ वाचल्यार ते मस्त तुमकां जिवनाचे लायक करता आनी सायंटिफिकली ते प्रूव समेत जाला मस्त पुरा श्लोक जी की स्तोत्र प्रत्येक अशे हांतुची संस्कृत हांतुची ಕೆಲವು ಜನ मना कशी आसा म्हळ्यार म्हाका संस्कृत येना हांव वाज्य जत्वे म्हाका अर्थ जत्वे अर्थ जाल्यार हांव आनीकय चड रितीर वाजयता जाल्यार आमगेल्या देशांत कशी म्हळ्यार भयभक्तीर पुरा वाजयताची जाल्यार अर्थ कोण वाजल्यार कशी जायत आनी चेडूवांक कशें म्हळ्यार संस्कृत म्हळ्यार एक स्कोरींग सब्जेक्ट इता म्हळ्यार पर्संटेज काडच्याक मार्क मेळटा म्हणून स्कुलान तुवें कशी करता म्हळ्यार एक पास जावच्या कितले जावका पर्संटेज मेळच्या कितले जावका तितले शिकयताचे जाल्यार कोणाकय उलोवच्या कळना ताजे खातीर संस्कृत बारांत तूं एक दोनी महान आत्मान महान पुरुषान कसं केलें म्हळ्यार चमू कृष्ण शास्त्री तसल मनशान एक संस्कृत भारती म्हण कोण प्रति जनालान तूं संस्कृत वचुका म्हळ्यार फुडें आमगेले प्रति हंत भितर संस्कृतान उलयत आशिल्लीची म्हळ्यार एक हंतू पुरा जनाक जनमानसा भितरी मने मनेली संस्कृत मन मनदली संस्कृत म्हळ्यार एक हज्जिरी संस्कृत भारती म्हण कोण ते हंत भितर कशें म्हळ्यार तांणी आतां पुरा जनाक संस्कृत उलोवचें जायना त्या खातीर तांणी एक 10 दिसा शिबीर की संभाषण शिबीर म्हण करताची थंय एक आयले कुडे तें एक प्रवेशद्वार म्हणटा न्हू एक पांय दवरल्या पांय थंय दवरच्यो मागीर थंय संस्कृत शिकोवच्या तशी तांत आमी संस्कृता सेरून थंय दाखून एक प्रशिक्षण की घेवन आमी शिकून उरलेल्यांक शिकोवचें इता म्हळ्यार जनाल मना भितर एक गणित म्हळ्यार एक कब्बिण दकडले म्हळ्यार म्हणजे संस्कृत म्हळ्यार एक कश्ट म्हळ्यार एक जनाल भावना तें वचका जाल्यार आमी शिकोवन की चेडवां निजावन सांगचें म्हणजे संस्कृत इतलो सुलभ म्हळ्यार आमी एक पड तांत भितर रिगल्यार मागीर आमकां येवका म्हूण मन दिसना कशी जाता म्हळ्यार उच्चार पड आमगेलो तें समजावका म्हण जाल्यार उलयता म्हणटा पळय हांगसून सांगून राग येवची काय तशी आमगेलो जीब सम घूंक जाल्यार तें पुरा हें आनी एक वैज्ञानीक भास ती प्रत्येक नकले चेडवां भितरी चेडवाले कॉन्सन्ट्रेशन चड जाता आनी कशें म्हळ्यार कसो जाता म्हळ्यार आतां वेदगणीत म्हूण आसा आतां आयुर्वेद म्हूण आसा प्रत्येक संस्कृत अशें आतां आयुर्वेदीक शिकतल्यांक कशी संस्कृत शिकपाची खंडित तशी देखून आमी त्या निट्टार समाजाक कसले एक दिवच्याक समाज देश तें एक समाज सेवे म्हळ्यार एक देश सेवे न्हय आमकां पुरा जाणां वचून काय बॉर्डर वचून काम करूं जायना असं लज्जिरी आमगेल्या देशाचे आमगेल्या संस्कृती कळका जाल्यार संस्कृत कळका म्हूण संस्कृत आनी संस्कृतीक एक अक्षरा डिफरन्स त आनी ती ते दोनूय वट्टुकय प्रत्येक समसम म्हूण येता संस्कारू संसर्ग संस्कृती संस्कृत पुरा एक हाजी हेंकय बाब्बाव कय ते जाल्यार एक कळका जाल्यार एक कळका म्हळ्यार एक आसता पळय एक गोत्त आसका जाल्यार अनेक थ्रू वचुका ताका एक वाट जावका कय तशी संस्कृत ताजी एक वाट म्हूण आमी लेखून ताजे खातीर एक आमी चेडवां शिकयल्यार आनी कसं म्हळ्यार सान दाखोवन शिकल्यार चेडवांक मना वची वगी ओड जे तर आतां म्हळ्यार आमगेल्या टायमार कसले नाशिल्ले तशें ताकून प्राय जालेली 80 वर्सां जालेली शिकताची 75 वर्साचें असो शिकतले 80 वर्सां आसाची तांकां दिसता आमकां त्या टायमार शिकच्या नाशिल्लें आमी आतां शिकया म्हणून तांणी शिकून चेडवां शिकोवचें काही जाता पळय आज काल चेडवां सान दाखोवन म्हणल्यार तांकां एक मना बसता आनी कशें म्हळ्यार तांगेले एक एकाग्रता चड जाता म्हळ्यार तांगेले व्हरलें शिकवणेक ते उपयोग जाता म्हणून संस्कृत एक शिकोवच्याक कसं आमी करचें जाल्यार RSSाचें आनी संस्कृत भारतीचें एक आमकां प्रेरणा आमी करचें तशी शकुंतला माई तुम्ही चेडवांक शिकयतना म्हणल्यार चेडवान स्कोरिंग सब्जेक्ट म्हूण केलो जन वाजिताची मागीर ते सोडटाची म्हणून बट तुम्ही संस्कृत शिकयतना चेडवाल एक प्रतिक्रिया कशी आसता कितले तांणी खुशीर एक शिकूक उमेद दाखयताची म्हूण सांगता वय कसो जाता म्हळ्यार तांकां कशी आसता म्हळ्यार स्कुलाक इतले शिकयताची
आमकां इतलो मार्क मेळ्ळ्या पुरो म्हणून मागीर म्हणटाची शिकयतना अशी हे रितीर शिकल्यार म्हळ्यार कसो कसो खंयचेय विशय चेडूवान दितना तूं करी म्हणून मनशाक तें म्हणटा न्हय तूं वॉयसार तुगेले आनी तूं वता खंय करी म्हणचे बदला तूं करतुवे तूं शिकतुवे म्हणून चेडूं शिकता खंय तशी हें संस्कृत हे रितीर शिकया तुमकां सुलभ जाता म्हणलें हो अशी शिकच्या जातवे तसल्यार आमी शिकताची हें जाता आनी थंय कसं म्हळ्यार आमी चेडूवांक खाली बूक वाजून पुरो न्हय अभिनयार शिकयताची खेळा मुखांतर शिकयताची तेच तांकां एक नमने खुशी जाता अशी रितीर शिकूं जातवे एक नली कली म्हळ्यार एक हें आसा तशीची तितलो व्हड्ड जाल्यार ते अभिनय गीत करतना तांकां खुशीर करताची तांगेली एक कशी प्रतिक्रिया आसता म्हळ्यार हो अशी गंमत करूं जाता अशी हें करूं जाता म्हूण खुशीर शिकताची आनी आमी परिक्षे वेळार येवन केलो जन चेडूं आसाची परीक्षे टायमार म्हाका येवन म्हाका हें शिकोवका तशी सांगतली आसा जाल्यार तांकांय आमी छंद रितीर तांगेला हें करून तांणी मुखार शिकची तशें करचें एक जावन ते शिक्षकाले एक हें म्हणटाची जाल्यार तांकां मागीर तांकां संस्कृतावेर एक प्रेम येता कळ्ळें तशी कलाविद्वे जावन शिक्षकिवे जावन समाज सेवकिवे जावन आज शकुंतलमयेन नांव केलेलें आसा जनाल मोग घेतिल्लो आसा हें पुरा कामान तुमकां तुमी तांतू पळोवका जाल्यार तुमकां हें एक समय म्हणजे एक सदुपयोग करपा जाता ताजें एक समतोलन करपा जाता हें कशें साध्य जाता तुमगे लागीं हें प्रश्न पुरा जनान आलोचन करचेची जाल्यार कसो कसो सुरवेक कसो म्हळ्यार आमगेल कुटुंबाचें एक सहकार जावका प्रत्येक विशयांत खंयचेय विशयांत आमी वचका जाल्यार उरलोका जाल्यार करका जाल्यार एक कुटुंबा सहकार नाशी करूं जायना तें मस्तच म्हाका आतां म्हगेल धुव म्हगेल जावय म्हगेल धुवेक ती कसलेय करका जाल्यार आतां पयर आतां म्हगेलें एक आर्ट एग्जिबिशन जाल्लें आमा तूं करी म्हाका एक सहकार तेन्ना एक चेडूवान एक आमकां सहकार दिल्यार घराच्यान एक आमकां हें दिल्यार कसलें करूं जाता आनी समय कशी काडची म्हळ्यार खंयच्याकय समय ना म्हूण आमी लेखचे आमगेलें एक हें तें जावका म्हळ्यार कशी समय काडत खंय खंडीत ना म्हूण जाल्यार कितली दिवसाचे 24 घंटे आमकां तो व्यर्थची म्हळ्यार इश्ट म्हळ्यार आमकां कश्ट इश्ट जाता म्हणून आमी कसं एक 4 ऋण आसता खंय देव ऋण पितृ ऋण मातृ ऋण समाज ऋण म्हणून पुरा ऋण आमी तिडसूं जायना देव ऋण म्हणून आमी देवस्थानां वताची कसले एक पांय पडताची तांतू कसले एक करताची मागीर आनामाक आमी आनामाल सेव करून कोरयत की समाज ऋणाचें हें करता जाल्यार पुरा ऋण आमी तिरसूचें जायना आमी आमगेल निट्टारी कसले एक करूं येतवे पळोवचें समय तेन्ना म्हाका मस्त दिवचें जायना म्हगेल दिवसांतूल एक 10 निमिशाक दिव येता म्हणून लेखल्यार ते म्हाका न्हय प्रत्येक जनान लेखल्यार जाता जाल्यार आमकां कसो जाता म्हळ्यार आमगेल जनां कसो म्हळ्यार कशी जाता म्हळ्यार म्हाका आतां एक दनपार एक न्हीद 2 एक कोरया म्हणून जाल्यार हांव चुकी म्हणत इता म्हळ्यार प्रत्येक जनाक तांगेले एक देहाचे एक आयास करून घेवचें जाता जाल्यार म्हाका तें इश्ट कळ्ळें तशें जाल्यार निमित्त म्हाका तांतू समय दिवसा 24 घंटे जाल्यार तांत एक वच्चा म्हळ्यार म्हगेले एक आशेन म्हाका एक वच्चा म्हूण दिसता तशें करून ताका म्हगेल इश्ट जाल्यार कामाक कशें जाल्यार एक कोरया म्हणून आजी राव एक समय वट्ट करून कशें करचें मुख्य कसं म्हळ्यार म्हगेले घरकडच्याल सहकार आनी कशें म्हळ्यार म्हगेल चेडूवान म्हाका तें आईल शिकोवत चेडूवान दिलेली प्रिती तांणी ते एक खंय हांव स्कुलाक गेलें तें चेडूवान वट्ट जेवन आयल कुडल्यार एक माताजी म्हळ्यार थंय पळय कशें म्हळ्यार माताजी म्हण म्हणचें आनी भगिनी म्हणचें आनी आक्का म्हणचें तांणी तें म्हणटनाच न्हू आमकां एक नमने भितर देखून खुशी तें खुशी करया म्हण दिसता मनसा संतोष जाल कुडल्यार कसले एक कोरया म्हण दिसता पळय तशी एक समय मेळटा म्हण लेखता हांव तशी शकुंतलमय बैल मनशाक समाजांतू तांणी सक्रिय जावन आसशाक तुमी कसन एक 2 उत्तर दिवच्याक आश पावताची बैल मनशांक हांव म्हणचें जाल्यार तांणी आतां कितलीं जन भजने तांतू हें करताची तेवें एक हांव म्हणलें पळय देव ऋण म्हणटा पळय तेवें तशी केलो जन शिकवणेच्यान तूं दिताची कितलीं जन घरकडे शिकोवच की तांगेलान तूं कसं विद्या आसा ती एक दिवत तशी आतां एकलीक शिवोवच्या गत आसता एकलीक कशें की एक मातयेक आर्ट करची गत आसता तें कशें म्हळ्यार एक विद्या कितली गोतनातील विधी मस्त आसा तांणी तांगेल रितीर तर दुडवा खातीर म्हूण न्हय तांगेल रितीर एक म्हाका म्हगेल नंतर ती विद्या विंगड जेन्ना वचका म्हूण लेखून केल्यार कसलेंय काम करूं जाता आनी सुरवेक आतां म्हाका म्हगेलें कोण येता म्हळ्यार एक भावन आसता म्हाका मस्च्यान व्हड शिकील आसाची म्हगेलें कोण येता म्हळ्यार भावन आसता तिगेल म्हणटा ती गोत आशिल्ली म्हगेल म्हणटा म्हाका ಸ್ವಲ್ಪ गोत आसा म्हळ्यार म्हगेल वयर आत्मविश्वास दवर न्हू आमी प्रत्येकांत वाट मस्त आसा आमी वाट दाखयतले जावकाची
वाट पडून वतले जेवकाचे म्हणटा पळय तशी. म्हळ्यार खंयचेय एक कामाक मुखार सून वचका जाल्यार आमगेलो आत्मविश्वास आमकां खंडीत आसता, जावपाक. धैर्यारी मुखार सून वचका खंयचीय एक वाट मेळटा, आमकां वाट सोदून दितली आसताची, तशी समाजांत आमकां एक गुर्तिसचें जन मेळटाची म्हूण तुमी सांगताची. म्हळ्यार बायल मनशान नुतो बशानच जेवता आनी सक्रीय जावन समाजांत काम करता आसका म्हणून एक प्रेरणादायक उत्तर म्हूण येता. शकुंतलमाई, आज तुमी आमगेल्या कार्यक्रमाक येवन आमगेल्या घरा उजवाडो कार्यक्रमांत समाजाच्या मागिरीतलं बायल मनशाक जेवो मागिरीतलं जनाक जेवो लायक एक उत्तर दिलेलं आसा. कार्यक्रमाक येवन तुमी तुमगेल अनुभव वांटून घेतिलाक तुमकां अनंत अनंत धन्यवाद. तुमकांय म्हाका एक अवकाश दिले खातीर मस्त धन्यवाद. तशीच विंगड जनाकय अशीच प्रेरण जावं तशी जावो म्हणून हांव लेखता. धन्यवाद. एदुळताय तुमी घरा उजवाडू कार्यक्रमांत उडपाचे यू शकुंतला आर्शणे हंगेल संगात संवादू ऐकलेंची. संवादो चलायसून दिलेले स्नेहा विनोद पै. हंगाक आयचे घरा उजवाडू कार्यक्रमो समाप्त जाता. नमस्कारो.